हाय अमेगर्स, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. समजता तुम्ही सगळीं बरी हाय म्हण. सो आज म्हाका तुमकडे एक डिस्कस करून जाय आसलें एक 55 years ओल्ड बायलेगे स्टोरी. सो एक्झॅक्टली ते एक 2 weeks जाले ताका परत युरीन इन्फेक्शन जातालें आनी तेगेलें एकूच चोड आहा आनी तें जाल्यार ऑस्ट्रेलिया आसता. सो तें ऑस्ट्रेलियासून गोवा आयलोलें बिकॉज ताका ते बरोबर टायम स्पेंड करपाक जाय आसलो बिकॉज तेगे हजबंड आहा चोय तोय एक्सपायर जालोलो. सो ती एकली गोंय रावताली. सो तें येयलें ते दोना ते युरीन इन्फेक्शन आहा म्हूण तेणें होम कलेक्शना लागून टॅक्निशियना आपयलें. सो टॅक्निशियन म्हणूं लागलो ओके ब्लड आमी काडटाय वाय नॉट डू अ पॅकेज. सो तेगे चोड म्हणूं लागलो ओके वील डू अ पॅकेज आनी तेमी ब्लड टेस्टा पॅकेज केलो आनी युरिना सॅम्पल टेस्टिंगा दिलो. सो रिपोर्ट्स येयले तेतून तेगेलो एक माकर आसत चोय तो हाय येयलो. सो तेगे चेडवान रिक्वेस्ट केले तूं प्लीज परत चॅक करूं शकता लायक ब्लड टेस्ट बिकॉज तेगे रिपोर्ट सोडो हाय येयले न्हू ते माकराचे. सो ते टॅक्निशियनान म्हणलें ओके आनी तेणें रिपीट केलो. सो रिपीटूय केलें तेन्ना इट लुक्स टू बी व्हेरी हाय तो रिडींग येयलो तें. सो मागीर ते टॅक्निशियनान सांगिल्लें यू कन्सल्ट अ डॉक्टर, यू कन्सल्ट अ गायनेक बिकॉज आपणाक दिसना इट इज अ सिंपल UTI म्हूण. सो मागीर ते चेडवान काडला आनी गायनेका रेफर केलो एन्ड मल्टिपल तेणें टेस्ट केले एन्ड सगळें केलें म्हणटकूच द डायग्नोसीस वॉज नॉट युरीन इन्फेक्शन बट इट वॉज ओवेरियन कॅन्सर. ओवेरियन कॅन्सर म्हणल्यार कितें? सो एवरी फिमेल सगळे बायलां न्हू हो चेडवां 2 ओवरीज आसताय. सो आमगे युट्रस मोत आसता आनी सायडीन ओवरीज आसताय, एक रायटा आसता एक लेफ्टा आसता. मोस्ट ऑफ द लोकां खबर आसतलें ओवरीजा फंक्शन कितें. वन इज हॉर्मोन प्रोडक्शन एंड सेकेंड वन इज एग्स आसताय तेंकोडे. सो कितें जाता जेदोणा ओवरीज आहाय चोय तेंगेली सेल्स अबनॉर्मली ग्रो जावपा जाता, थिंगा ट्युमर जावपा शकता एंड दॅट ट्युमर इज मॅलिग्नंट म्हणजे कॅन्सरस जावपा शकता. सो युजली ओवेरियन ट्युमर्स जायत भाशेन आसताय. मेन टोन भाशेन म्हणटाय ते एपिथेलियल सेल ट्युमर आनी सेकेंड म्हणटाय ते जर्म सेल ट्युमर्स. आतां एपिथेलियल सेल्स ट्युमर्स आहाय चो ओवेरियन कॅन्सर्स आहाय चोय हे चड कॉमन जाताय ते बायलेन जेंगेलें पिरियड बॉन्ड जाला म्हणजे मेनोपॉज जाल तेंकां. आनी ते जर्म सेल ट्युमर्स आहाय चोय ते चड कॉमन आहाय मोर इन अडॉलसन्स एंड यंग एज फिमेल्स लायक 25 तो एज ग्रुप लायक तेंकां जावपा शकताय. नाव एज इज जस्ट अ नंबर. इट डजंट मीन की एज सांगिल्लें म्हूण इट इज बिकॉज ऑफ एज. देर शूड बी अदर सिम्टम्स ऑल्सो. सो हे एज ग्रुपान हे जावपा चान्सीस आहाय. आय एम गिवींग यू प्रॉबेबिलिटी चान्सीस आहाय. आतां कोणा रिस्क फॅक्टर्स आहाय? फर्स्ट इज डेफिनेटली द एज. सेकेंड वन इज कोणागे फॅमिली हिस्ट्री आहा ऑफ ovarian cancer or breast cancer or people who have mutation in BRCA1 gene or BRCA gene 2. So जोरी तर एजीना कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार जावपा शकता. or you have like recurrent ovarian cyst, ovarian tumors or तुमकां कितें benign ovarian tumor आसलो जाल्यार. सो मोस्ट ऑफ द टायम ओवेरियन कॅन्सर आहा तो लेटर डिटेक्ट जाता कित्याक एक पाटी लायक एक बायल आहा तेगे पिरियड बॉन्ड जालें मागीर कोण चॅक करपा वचना बिकॉज अंटील एंड अनलेस कितें ब्लिडींग जाता ओ कितें फायब्रॉयड आहा जाल्यार चॅक करताय. अदरवायज नो दे डोंट चॅक. अल्ट्रासावंड कोण करिना. सेकेंड म्हणटा ते एक पाट कोणागेले बेबी जाले डिलिव्हरी जाले तेज फाटल्यान आनी कोण चॅकू करिना वेदर लायक कितें आहा जाल्यार चॅक कोण करना. इट इज अंटील एंड अनलेस कितें पेन जावपा ना आनी अल्ट्रासावंड करपा नाय. सो मोस्ट ऑफ द टायम इट इज डिटेक्टेड लिटल लेटर. ओवेरियन ट्युमर्स आसताय ते ओवेरियन कॅन्सर्स. सो युजली ओवेरियन कॅन्सर्स आहाय चोय ते लेटर डिटेक्ट जाताय कित्याक जेदोणा पेन जाता न्हू लायक एज द कॅन्सर प्रोग्रेसीस तेदोणा लोक अल्ट्रासावंड करूं वयता कित्याक पेन जाता तो. सो तेदोन डिटेक्ट जाता. बट थोडेशे सिम्टम्स आसताय जे पयले आसताय लायक कितें हायलें जाल्यार कितें हायलें जाल्यार रोखडें पोट भरप लायक युरीन परत युरीन जावप और लायक कॉन्स्टिपेटेड जावप लायक मोशन पास जावपा प्रॉब्लम जावप लायक परत गॅस बोंदलोले भाशेन दिसप कितें हायल्यारू लायक पुर्त दिसप विकनस वेट लॉस कितें खावपा रूच ना जावप हे थोडेशे सिम्टम्स आसताय.
सो ओवेरियन कॅन्सराचो तो कितको डिटेक्ट जाता वो कितको डायग्नोज जाता. सो ओवेरियन कॅन्सराचो डायग्नोज करपाक आमी पयलो म्हणटा तो अल्ट्रासावंड कोत्ताय. अल्ट्रासावंड केलो म्हणटकूच आमी एक मार्कर कोत्ताय. जे दोना हांवें स्टार्ट केलेलो म्हगे व्हिडिओ हांवें सांगलोले लायक ते फिमेलागे एक मार्कर पॅकेजीन हांवें येयलोलो दॅट इज CA125 लेवल्स हे चॅक कोत्ताय. सो इट इज अ ट्युमर मार्कर फॉर ओवरीज. सो हो जरी तर हाय आहा मागीर फर्दर टेस्ट कोत्ताय दॅट इज इदर CT स्कॅन ऑर अ MRI तुमगे डॉक्टर सांगत ते प्रमाणे. एंड आफ्टर दॅट जरी तर मास येयलें ऑर लेवल्स हाय देन अ बायोप्सी इज डन फॉर कन्फर्मेशन. सो आतां आमकां एक पाटी ओवेरियन कॅन्सर आहा म्हणून कळ म्हणटकूच इम्पॉर्टंट म्हणटा तें स्टेज करपाक लायक तो फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज, थर्ड ऑर फोर्थ स्टेज जाल्यार बिकॉज स्टेजिंगाचेर डिसायड जातलो ट्रिटमेंट कितें चालू जाता तो. सो फर्स्ट म्हणटा तें स्टेज 1 जे दोना तो कॅन्सर आहा जो इज विथीन द ओवरीज ऑर द फॅलोपियन ट्यूब. सेकंड स्टेज म्हणटा तो सरावंडींग एरियाज लायक पेल्विक रिजना स्प्रेड जाता दोना. थर्ड म्हणटा येता जे दोना तो अबडॉमिनल कॅविटी आहा जो आमगे उरलो पोटाको ऑर्गन्स आहाय जो तेंक स्प्रेड जाता म्हणटा येता. आनी फोर्थ म्हणटा येतो लायक डिफरंट ऑर्गन्स स्प्रेड जाता ऑर डिस्टंट स्प्रेड जाता ते दोना फोर्थ म्हणटा. ट्रिटमेंट कितें? सो ट्रिटमेंट इज इदर सर्जरी, किमोथेरपी ऑर सम अदर थेरपीज. सो हो ट्रिटमेंट आहा ऑफ ओवेरियन कॅन्सर. आनी एक म्हणटा तें इम्पॉर्टंट क्वेश्चन मोस्ट ऑफ यू ऑल मस्ट बी थिंकींग इज आतां ओवेरियन कॅन्सर जालो कित्याक आतां सर्जरी आसत चोय सर्जरी पर्से जाल्यार तितू ओवरीज काडटाय, तितू फॅलोपियन ट्यूब काडटाय. सो इन दीस चान्सीस आर देर कोणाको ओवेरियन कॅन्सर जालो आहा आनी तेका बेबी जावपा चान्सीस आहाय ऑर नाय. So the answer is yes. Like some cases जरी तो अर्ली डिटेक्शन आहा जाल्यार fertility sparing करून जाता. But if it is a advanced condition or if you have to go for surgery then unfortunately no तेदो तुगेली ovaries, fallopian tube, uterus काडपा पडटा. But if you have like a baby related question or baby जातले you can always have your word with the oncologist, that is the gynec oncologist. So they will tell you like what options are there. सो आमच्यान कितको लायक ओवेरियन कॅन्सर्स प्रिवेंट करूं जाता. सो सिंपल वन्स एक वुमन आहा जो तेगे पिरियड्स बॉर्न जाल्यार दॅट इज मेनोपॉज जालो मेक शुअर दॅट यू ऑल आर हॅविंग युअर रेगुलर अल्ट्रासावंड डन. सो एटलीस्ट वन्स इन अ इयर अल्ट्रासावंड केल्या जाता. Secondly, CA125 or marker आहा तो usually it comes in a package. So yearly ती package केल्या जाता. Or if you have any symptoms like bloating, fullness, frequency of urination short जाता or pain or constipation or तुगे गायनेकान सजेस्ट केला कोर जाल्यार you have to do. But ultrasound and CA125 can be done yearly just to prevent you from getting cancers, ovarian cancer. And if not took symptom आहा ते दोना. And eating a healthy diet ni म्हणटा तें like almost 6 to 8 hours of sleeping because as woman कितें जाता like आमी दुसऱ्यांक केअर कोत्ताय like whether it is family, kids, husband. So in that time we are not sleeping properly. So sleeping properly मागीर on time you make sure you are checking your hemoglobin levels also. आनी कितें चेंजीस लायक वेट लॉस जाता ओ कितें आहा जाल्यार प्लीज go and even contact your doctor and just find out कोराय कित्या लागो जाता. just don't avoid it कित्या तूं जितलें अवॉयड करतलें changes will happen आनी it will go on becoming more. So कितें early detect जाता that can be treated easily. So please don't wait for the last minute. If you like this video then please do like subscribe to my YouTube channel and take care. God bless you all. Stay safe.